Register today for Stellar Talent Search exam and get a chance to get 100% scholarship and cash awards for class 7 to 12. Admissions are open for repeaters medical for NEET 2023. दरेक नवो मुख्यमंत्री आनी मंत्री आपल्याक सरकारी बंगलो आनी मंत्रालयांत चेंबर मेळ्ळो काय आपल्याक जाय तशें रिनोव्हेशन करून घेता. कांय मोजकेच मंत्री आसात ते मेळ्ळ्या ते परिस्थितींत समाधान मानून चेंबरांत काम चलयतात. ह्या बंगल्यांचेर आनी मंत्रालयाच्या चेंबरांचेर मेंटेनन्स, रेनोव्हेशन आनी फर्निचराचेर फाटल्या 10 वर्सांत 4 कोटी मायज कड्डिल्यात. बंगल्यांचेर 3 कोटी 10 लाख जाल्यार मंत्रालयांच्या चेंबरांचेर 97 लाख खर्च. मुख्यमंत्र्याच्या बंगल्याचेर 10 वर्सांत 2 कोटी 30 लाख खर्च. 10 वर्सांत पर्रीकार, उपरांत पार्सेकार, आतां प्रमोद सावंत रावता. सुदीन आनी पावसकार राविल्ल्या हेरंब बंगल्याचेर 10 लाख 45 हजार खर्च. पार्सेकार आनी विनोद राविल्ल्या बंगल्याचेर 15 लाख 55 हजार खर्च. उपमुख्यमंत्री बाबू रावतालो त्या बंगल्याचेर 27 लाख 56 हजार मोडले. सुदीन ढवळीकारान आपल्या कॅबिनाचेर 55 लाख कड्डिले. मिलिंदान 7 लाख, विनोदान 5 लाख मोडून कॅबिनां रेनोव्हेट केली. रोहन खंवटेन 5 लाख 72 हजार मोडून कॅबीन रेनोव्हेट केलें. सध्या मंत्रालयाच्या तिसऱ्या मजल्यार रेनोव्हेट करून सुसज्ज सीएमओ ऑफिस करपाचें काम चल्लां. त्याच बरोबर मंत्रालयाचो कॉन्फरन्स हॉल आनी कॅबिनेट रुमूय रेनोव्हेट करतात. लोकांच्यो गरजो भागोवंक सरकारी तिजोरी खाली, मात मंत्रालयाचेर 10 कोटी कड्डिता म्हूण विजयान आवाज काडिल्लो. विजय बाब, मिनिस्टर ब्लॉका वयर सध्या एक कन्स्ट्रक्शन काम चालू आहा, ते तेजेरूय फाटी हें भोंव बरें. आतां आतां तुवें आयकूंक ना, नवें पार्लमेंट हावस, नवें पीएमओ, तशें भशेन हें मरे तें. ताजमहालाचे प्रमाणे जाता जाल्यार नकळो हांव तें, पूण बरें पावरफूल आहा. जे स्किमींग पयशे ना ते 10 कोटी रुपया चीफ मिनिस्टर आपली ऑफिस बांदता अशें म्हणून दुसरे मंत्री सांगतात. कोणाक वास्तुदोश लागता, कोणाक दिशा ग्रह बादतात, कोणाची स्वताची पसंत नापसंत सांबाळटा आनी सरकारी खर्चान जाय नाका तशें रेनोव्हेशन करून घेत आसता. लोकांक सबसिडी आनी स्किमीचे पयशे मात चवथ, दिवाळी, नातलांची परब ना जाल्यार इलेक्शनाच्या उत्सवाक. Bureau report, Prudent.